गोंय पुलिशेचे ट्रॅफिक सेंटिनल स्किमीन सरकारी तिजोरी भरता. लोकांचे खुस्तार सेंटिनली बसून हजारांनी जोडूंक पेटल्यात. मात हे स्किमीचो अतिरेक जाता म्हूण लोक विटला. शिरोड्या ट्रॅफिक सेंटिनलाचेर हात घालपाचें प्रकरण न्हिवता थंय आसा. वास्कोय एका ट्रॅफिक सेंटिनलाक लोकांनी बरेंच दिलें. आल्फ्रेड म्हणटा तो मुरगांव शांतीनगरांतलो. मोटारीत बसून गाडयांचे मोबायलार फोटो काडटालो. ट्रॅफिक सेंटिनल म्हूण लोकांनी ताका उजरायलो. तेच नेटार ताची मोटार फोडली. प्रकरण हाता भायर वचचे पयलीं पुलिसांनी ताका साल्वार केलो. फाटल्यान तिडकल्ल्या जमावान आल्मेदाची गाडी परतून उडयली. पुलिसांनी गाडी पुलीस स्टेशनार व्हेली. फाटोफाट लोकूय पुलीस स्टेशनार पावलो. बस स्टँडा कडल्यान पळय फोटो मारून धाडला आमचो. हयसर हयच्या वयर हेल्मेट घालपाक जाय, घालपाक जाय जाल्यार सगल्यांनी घालपाक जाय न्हू. Because of the तालांव पडला म्हणून सगळ्यांक लेटरी येयला. थोडे लोक फोटो मारता बायलांचो, बायलांय येयल्या हिंगा. So that is legal or illegal, I want to ask the government. बायलांचो फोटो मारपाचो लिगल काय इलिगल? फाल्यां ते फोटो मारतले आनी दुसरें कितें घेव करपाक शकता, मिसयूज करपाक शकता of that photo. And second, I want to ask the government की इतले ते भिकेक पडला की शंबर शंबर रुपया they are and police are not doing any job. Let them wait, no, at each point. Compulsory Chikhli cross केले ते आमी हेल्मेट घालता, पण आतां आमी थोड्या कडेन वाड्या थिंगासर धरले, हें केलें, कोणी फाटसून फोटो मारल्या आनी तालांव धाडले आमकां. 100 रुपयाचे प्रश्न येना, पण हेजे फ्युचराक आनिकूय जातले न्हू. आतां भरले म्हणटकच फाल्यांय जातले न्हू. प्रकरण चडूच तापिल्ल्यान निमाणे वास्को पुलीस स्टेशनार उंचेल्या अधिकाऱ्यांची बसका जाली. उपरांत मुरगांवची डीवायएसपी सुनिता सावंत मिडिया कडेन उलयली. फोटो मारतालो तो आयले लोक आनी आपल्याक म्हणपाक लागलो, कितें फोटो मारता काय म्हणून दमदाटी केली. ताणें आनीक कोणाक आपयले आनी मागीर ताज्या उपरांत तेजी गाडी फोडली, हेल्मेट बीन मारून सगळ्यो काचो फोडल्यो. इतक्यान पुलीस पावले आनी पीआय पावलो आनी स्टाफ पावले आनी ताका पुलीस स्टेशनाचेर हाडलो. आनी एक बायक आशिल्ली, he identified that bike, so दोग जाण स्टाफ ती बायकूय घेवन येवपाक लागले. सो ताजी गाडी उरली थंयसर फॉर because it फोडिल्ली बीन ती. इतकें म्हणटा म्हणल्यार 2 मिनटां ती गाडी काडटा म्हणल्यार थोड्या लोकांनी गाडी परतिली. मिस्टर आल्फ्रेड आल्मेदा हो रेजिडंट ऑफ शांतीनगर, वास्को, हाजो केस घेवन ताजी केस रजिस्टर केल्ली आसा की मॉब क्रिएट केलो तांच्यांनी आनी गाळी मारल्यो, ताका थ्रेटन केलो मारपाचो, मारपाक. ताज्या गाडये मुखार स्कुटर घाली आनी ताका भायर सरपाक वचूंक दिना जाले. हातून दोन मनशांक जे आयडेंटिफाय केले कंप्लेनंटान, विक्टिमान, हांकां दोगांयकूय एरेस्ट केल्ले आसा. बाकीचे थोडे आयडेंटिफाय जाता जे फोटोग्राफ्स पळोवन आनी तांकां आमी ट्रेस करपाक आनी कस्टडी घेवप. And if somebody is trying to manhandle any traffic sentinel personnel, volunteer, they will be dealt with very heavy hand, severely. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.